Welcome back to Ingwa News. For over a century, around 60 Dhangar families in Kavli have lived without road access, carrying children and patients on makeshift planks and chairs. Despite repeated appeals, authorities have failed to act. Villages now urge the government to provide a proper route to end their suffering. म्हणता हांगा रावता गेवळ्या गोळीवाडा हय हा तुमकां रस्त्या खातीर तुमी येयल्ली हय रस्तो ना तुमकां हांगा ना कितली वर्सां जाली आता जवळ जवळ जातली 100 वर्सां हा तुमी हांगा रावता हय आनी यो वच कशी करता तर फोण्या कोण्या म्हणजे अशी वयता आमी चढावन आनी भुरगीं कशी वयता ह्या स्कुलाक ते पडटा उठटा आनी कोण बरो ना जाल्यार कशी करता उकलो व्हरपाचो उकलो व्हरपाचो आनी सरकारान गाडगे दुखता ते म्हाका चलपाक जायना हा तूं कितली शिकता आता 10th आसा हा खंयच्या स्कुलान लोकमान्य मागीर चलत वयता अशें हय कोण पावपा येता तुका पेरेंट्स तुजे ना ना चलत वचपाचें चलत वचपाचें पावसान बिसान कशें मागीर तशीच वयता तशीच वयता हय हा आनी हे भुरग्यांक कशें व्हरता तुमी स्कुलान उबारून व्हरता उबारून व्हरता पाठीमार केन्ना तपेर बी घेवन वयता आमी खूब त्रास जाता आमकां सगळ्यात पयलीं जेन्ना हांव 2002 सरपंच म्हणून निवडून आयलो आनी गोंय स्वतंत्र जाले नंतर 40 वर्सां नंतर सुद्दां तांकां लायट आनी उदक नाशिल्लें आनी त्या वेळार म्हाजे बरोबर सुशांत कपलेश्वरकार हो आतांचो डेप्युटी सरपंच आसतना पंच म्हणून आशिल्लो सो आमी निर्णय केलो की तेंचो मोळू मागीर लोकू दैफोडे आनी भैरू अशे 4-5 जाण जाणटे लोक आमचे कडेन हो प्रस्ताव घेवन आयले आनी अक्षरशः ती परिस्थिती त्या टायमार आमी पळयली ते आमची जी पंचायतोय आसा ते पंचायती कडे ते येवन पब्लीक टॅपा वयलें उदक भरून वयर व्हरताले जवळ जवळ ताका 1.5 किलोमिटर सुमार ते पडटाले तेन्ना एक मनान दुख्ख जालें की आमच्या वाठारान अजुनूय अशे लोक आसा आनी तेजे नंतर आमी आमचे कन्सर्न त्या टायमा वयले PWD मिनिस्टर माननीय सुदीन ढवळीकर हेंचे कडेन हो प्रस्ताव दवरलो सो ताणें जालें की तुमी तयारी करा आपलो सपोर्ट तुमकां आसा आनी ते पद्दतीन त्या टायमार ताणें टँक बांदपाचो डिसिजन घेतलो आमच्या आमदारान आनी शांडास सावंत हेंच्या कुटुंबान म्हाका त्या टायमार ती NOC दिली आनी शक्यतो आमकां वाडी कावली पंचायतीची थोडी एरिया लागताली स्वर्गीय नाना काळकर त्या टायमा वयलो सरपंच तेणें म्हाका मदत केली पूण आमी पोल कशे वयर व्हरतले हो एक मोठो विशय आशिल्लो गाडी वचनाशिल्ली कांयच नाशिल्लें मॅन्युअली व्हरू शकनाशिल्ले सो आमी विचार केलो जेन्ना पयलीं जी लाटां आसता तुमकां खबर झाडां मारता ती रेडे पयलीं ती ओडटाले सो त्या रेडेवाल्याक आमी कॉन्टेक्ट केलो आनी ताका सांगलें की आमचे हे पोल वयर व्हरपाक जाय तेणें येवन तें पळयलें आनी त्या टायमार तेणें आमकां 25,000 रुपया सांगले ते पोल वयर व्हरपाक सो आमी तेन्नाच तें डन केलें आनी हांव आनी सुशांत कपलेश्वरकार सकाळचे 5:30 वताले 5:30 वचून ते पोल कितें दनपारच्या टायमार ते रेडे वयर वचून आनी सकाळचे आमी 4 नंतर परत चालू करता अशें करून आमी ते पोल वयर पावयले तेजे नंतर आमी पायपलायनूय व्हेली वयर आनी खूब आमी त्रास घेतले त्या टायमार आनी 2006 तांकां आमी लायट आनी नळ दिलो आतां तुमी रस्त्याचें म्हणटा रस्त्याचें कशें जाता त्या टायमार आमी रस्ते दिवपाचें प्रॉमीस केल्लें हांवें स्वताक सांगलेलें कन्सर्न मंत्री PWD मिनिस्टर सुनील ढवळीकर तेवूय आशिल्ले पूण रस्तो दितना हे सावंत कुटुंबा कडेन आमी गेले ते 2 सायडीच्यान रस्तो व्हरपाक मेळटालो एक पंचायती कडल्यान ती कपलेश्वरकर कुटुंब विवेक कपलेश्वर एडवोकेट त्यांची प्रॉपर्टी आणि ही सावंत प्रॉपर्टी तेन्ना तेंचे कडेन बसले त्या वेळार विवेक कपलेश्वरकरान सांगलें की गवळी जे लोक आसा
तांकां आपूण रस्तो दिवपा आपल्याक कांयच ऑब्जेक्शन ना. त्या प्रमाणे आमी तो अलायनमेंट केलो त्या टायमार. आनी कालांतरान आमकां कळ्ळें की तेंच्यांनी ती वयली प्रॉपर्टी सगळी विकल्या. जवळ जवळ 67 लोकांनी थंय ती प्रॉपर्टी घेतल्या. एक्चुली ओरिजिनल प्रॉपर्टी ती ढवळीकर फॅमिलीची. त्या टायमार ती तांकां म्हणजे रोजां घालप किंवा शेत बाती मागीर दुसरे तुमचे आमचे नाशतो बिश्तो ते लोक रोयताले. ती प्रॉपर्टी तेंच्यांनी तेंच्या जाणटेल्यांनी ती विकली. आनी थंय मागीर एक विशय आयलो की गोंवळ्यांक जाल्यार आमी फुकट दिवपाक तयार आसा. इतले लोकांनी जेन्ना थंय प्लॉट घेतले तेन्ना आमी तांकां कित्याक आमची प्रॉपर्टी दिवची. जवळ जवळ एक एकट्याची 3-3, 4-4 हजार स्क्वेअर मिटर प्रॉपर्टी वताली रोडाक. सो तेन्ना आमी खूब फाटी मिटींग केली. मिटींग केले नंतर दोन्ही पार्टी एनओसी दिवपाकूय फुडें सरना जाले. आमच्या आमदारांनी खूब प्रयत्न केलो. ती प्रॉपर्टी ती विकली कारणान थंय तो रोड वचपाक खूब म्हणजे त्रास जावपाक लागले. फाल्यां ते कॉलनी येतल्यो तेंचे कडेन हांवें मिटींग केली. तेन्ना इतले लोकांनी तेन्ना थंय प्लॉट्स घेतल्या. तेन्ना वेळार तुमचो धोळीवाडो म्हणून तो उरचो ना. तुमची तेंचो धंदो आसा थंय. तेंचे म्हशी आसा, गोरवां आसा, बोकडां आसा. फाल्यां ते लोक तुमकां ऑब्जेक्ट करतले. कॉलनी आयल्या नंतर तुमी हेचेर सविस्तर विचार करा. रस्तो म्हाज्या हिसपान खूब स्टिपूय आसा. रस्तो काडप हे खूब प्रॉब्लेमेटीक आसा. तरी सुद्दां आमी बैलगाडी व्हरून पळयली. तेदे वेळार एक बैलगाडी घेतली आनी बैल कशें वता त्या पद्दतीन आमी रस्तो काडयाचो विचार केलो. आनी वयर बैलगाडी सुद्दां आमची पावयली. पूण एनओसी ना दिल्ले कारणान ती फुडली सोपस्कार जावपाक खूब प्रॉब्लेम आसा. सो आमचें म्हणणें आसा की सपोज जर एक 2 व्हिलर वयता, व्हडली गाडी आशिल्ली 2 व्हिलर वचपा सारको म्हाजो प्लॅनिंग आशिल्लो. पूण म्हाजो वार्ड रिजर्व जाल्ले कारणान हे 5 एक्चुली हांवें तो हे 5 वर्सां प्लॅनिंग केल्लो आनी त्या ओनरा कडेन उलयल्लो की एटलिस्ट 2 व्हिलर वचपा सारके तरी आमी करुया की तेंचे दूध बी कितें घेवन येता ते स्कुटरी वयल्यान तांकां सकयल हाडपा मेळचें म्हणून. आनी तेन्ना ओनरान म्हाका सांगलेलें आपूण विचार करता म्हणून तेजेर. आनी म्हाजो बरो विचार आशिल्लो की तांकां 2 व्हिलर पर्यंत दिवची म्हणून. आतां हांव आमच्या आमदारा कडेन पयर परत एकदां ऑफिशियल जेन्ना मिडियाचेर आयलो तेन्ना आमदारा कडेन उलयल्लो. आमदारान सांगलें हेचेर विचार करुया. एटलिस्ट तांकां 2 व्हिलर तरी वयर पावोनी. आनी भुरगीं येता वता आनी आमचे स्वता दोळ्यांनी आमी पळयल्लें आसा. पूण कशें तेंचे प्लॉट विकले ते. समज तें जर जावं नाशिल्लें जाल्यार म्हाका दिसता दोनी ओनर तांकां रोड दिवपाक कांयच हरकत नाशिल्ली. आनी एक तुमी मुद्दम म्हाज्या आज प्रेस घेतलो म्हणून हांव तुमकां म्हणटा. आतां काही नवे पंच निवडून आयले. तुमी आयकलां आसतलें की राजेश कोळेकारान 20 वर्सां कांयच करूं ना अशें प्रचारूय जाता. पूण काही पंचाक खबर ना. हांवें एंटायर विलेज पंचायत कोवळ्यां म्हाजो एकूच वार्ड घेवन हांव केन्नाच बसूना. हांवें 9 वार्डाक न्याय दिला. तेंच्यांनी म्हाजें तेवूय काम पळोवचें. 40 वर्सां नंतर जर तांकां उदक आनी नळ दिला हें आमच्या टेन्युराक आमी दिल्लें आसा.